प्रेस कॉन्फरन्स जी आसा ती घेता आमी एक प्रोग्राम करपाचे, म्हळ्यार celebration on opinion poll day करपाचे आसा, त्याच्या संदर्भात आसा. आनी ही जी आयडिया आमचे कडेन आयली आनी ह्या आयडियेचेर जी आमी प्रोग्रामाचेर जे तुमकां डिटेलीन प्रोग्राम एक्सप्लेन करतले आनी ती जी म्हणल्यार सगळ्या प्रोग्राम्साचे आनी ज्या पद्दतीन आमचे कडेन ती आयडिया प्रेझेंट जाल्ली आनी आमी ती ब्लॉका कडेन मांडून तेचें अप्रुवल घेतलेलें. सो हेचो सगळो जो श्रेय जाता तो आमचे जे काँग्रेसचे लिडर आसा, श्री मोहन धोंड हांकां वता. येता त्या मंगळारा, 14 तारखेक जानेवारीच्या सांजच्या 5:30 आमी ओपिनियन पोल डे सेलिब्रेशन हो हें फंक्शन आमी दवरलां. आनी ह्या फंक्शनाक आमकां चीफ गेस्ट म्हणून गोवा दमण अँड दीव फ्रिडम फायटर असोसिएशनचे अध्यक्ष रोहिदास देसाय. रोहिदास देसाय म्हणल्यार दाद म्हणल्यार तुमी ताका सगळे वळखता, आमच्या रीच हॉटेलाचो पात्रांव ते आसात. आमचे AICC secretary, को डेस्क इन्चार्ज गोवा डॉक्टर अंजली निंबाळकर, आमचे पक्षाचे अध्यक्ष अमित पाटकर, आमचो हळदोणचो आमदार सर कार्लोस फेरेर, सीडब्ल्यूसी मेंबर आनी पयलींचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर, तशेंच दोनूय डिस्ट्रिक्टाचे प्रेसिडेंट विरेन शिरोडकर आनी सावथाचो सावियो डिसिल्वा, तशेंच काँग्रेसचे लिडर दिलीप बोरकर हे हजर आसतले. हो प्रोग्राम आमी करता आसतना एक टोकन ऑफ ग्रॅटिट्यूड टुवर्ड्स जे समाजान सोसायटी खातीर जे काम करता. पूण हांव बारीक म्हणना, पूण तांचो कमिटमेंट टुवर्ड्स सोसायटी. अश्यो आमी 11 कॅटेगरी आमी सोदून काडल्यो. आनी ह्यो 11 कॅटेगरी म्हणजे एक फर्स्ट कॅटेगरी, फर्स्ट म्हणजे आमी सिरियल दिल्या म्हणून फर्स्ट अशें म्हणटा. पयली कॅटेगरी रेनेर, टॉडी टॅपर, दुसरो पाडेकार, नंबर 3 मोटरसायकल पायलट, नंबर 4 टेम्पो ड्रायव्हर, मागीर लॉन्ड्रीमॅन, मागीर बार्बर, फिशरमॅन आनी फिशर वुमन, मागीर व्हेजिटेबल वेंडर, फार्मर आनी पोदेर. हे म्हणजे जांचो कमिटमेंट सोसायटी कडेन. एक पोदेर जर सकाळी फुडें आयलो ना तेन्ना येता, कसल्याय फंक्शनाक भायर सरतलो जाल्यार कपडे धुवन जाले म्हण जायना, ते फेर्र मारपाक जाय. आनी जर फेर्राकार आमकां त्या दिसा मेळ्ळो ना, लॉन्ड्रीमॅन जर ना जाल्यार तेन्ना आमकां ताचें म्हत्व कळटा. सो हे सगळे लोक जे आसा, for example motorcycle pilot. Motorcycle pilot हें प्रोफेशन एकूच अशें आसा हिंदुस्थानात, फक्त तें गोंयां आसा आनी खंयच्याच स्टेटीन मोटरसायकल पायलट हें प्रोफेशनूच ना. आनी ह्या मोटरसायकल पायलटांचेर पायलटपण करता आसतना केन्नाच आज पर्यंत गोंयांत खंयच ऑफेन्स जावंक ना. ही सगळ्यात मोठी, म्हणजे तूं तुज्या बायलेक आसत, भयणीक आसत, आवयक आसत, मोठ्या विश्वासान, कॉन्फिडन्सान ह्या लोकां बरोबर तूं धाडूं शकता. हे टेम्पो ड्रायव्हर्स, टेम्पो ड्रायव्हर आसा ते जें सामान हाडपाचें, म्हणजे एका टायमार कसलें सामान पयलीं म्हणजे कशें आसतालें, चुट्टांची घरांतल्या उपरांत म्हणजे वांशे लागताले, चुट्टां लागतालीं, ती व्हरप हाडप करपाक तेन्ना पिकअप. आतां म्हणटा पत्री घाल्या, बाकीचे आयल्यो. आनी कोणी जर मेलो जायत गांवांत जाल्यार ह्यो हर्स वेन बी ह्यो आतां जल्माक आयल्या. हे लोक जे कोणूय मेलो जाल्यार टेम्पोन तें मडें व्हरप, मसुंडे पर्यंत पावप, शिमित्री पर्यंत पावप, हें मोटें काम हे लोक करताले. सो त्या लोकांक सगळ्यांक, म्हणजे ते नुस्तेकार आसत, तुजो पोदेर आसत, शेतकार आसत, आमी जें तांकां करता तें एक तांचें एप्रिसिएशन तांणी केल्लें. आनी हे ज्या प्रोफेशनांतले आमी काडल्या ते कमीच कमी 25 वर्सां तांचें सोसायटी, म्हणजे लायफ टायम सर्विसीस तांच्यो कमीच कमी 25 वर्सां आनी 50 वर्सांच्या वयर एकाच प्रोफेशनान काम केल्ले अशे लोक आमी आयडेंटिफाय केल्या. लिमिटेड टू सांत आंद्रे मतदारसंघ. त्या मतदारसंघातल्याच त्या लोकांक आमी एक टोकन ऑफ एप्रिसिएशन, ग्रेटिट्यूड, तांच्या प्रती कृतज्ञता व्यक्त करप त्या लोकां कडेन, असो हो कार्यक्रम.